कांय दीस फाटीं वेळार उपचार जावंक नाशिल्ल्यान चिखले हॉस्पिटलांत डेंग्यून एक भुरगें सोंपलें. ते उपरांत चिखले हॉस्पिटलाक स्टाफ दिवचो म्हूण माविनान हात जोडून विश्वजिता कडेन मागिल्लें. हें कित्याक जावपाक पावलें? We are short of staff. It was waiting to happen. बाब विश्वजीत राणे ते कडेन मागत आसा, हांव तेजे कडेन मागपाक सोदतां, प्लीज यो जाय तो स्टाफ जाता तितले बेगीन दी. विश्वजीत म्हणटा स्टाफ घेवपाची फायल ARD खात्यांत आसा. माविनानूय मुख्यमंत्र्या कडेन हे फायलीचो फॉलोअप घेवचो. विश्वजिताची माविनाक विनवणी. कांय दीस फाटीं डेंग्यू खातीर एक चिखले भुरगे एक्सपायर जाले, तेजे उपरांत माविनान अशें हात जोडून तुमचे रिक्वेस्ट केली की स्टाफ बी सगळे जाग्यार काडा चिखलेचे. ना, माविनान हात जोडपाचो प्रश्न येना. माविनाक अधिकार आहा, तो सगळ्या सरकारान सिनियर मंत्री आहा आनी म्हाजो बरो मित्र आहा. पयर चर्चा जाली राजभवनान हांव गेल्यार चर्चा जाली, मुख्यमंत्री आशिल्ले की आमची फायली जे आसा आमी कॉन्ट्रॅक्च्युअल सद्या आमकां जो पर्यंत पोस्ट जायना तो पर्यंत आमकां विनंती मुख्यमंत्री कडेन केल्या की मोविनाक बी सांगलां की तूं बी फॉलोअप कर. ह्यो आमचे प्रपोजल ARD आसा सद्याक, कारण ते एसेसमेंट थंय चालू आहा. मुख्यमंत्रीक हांवें विनंती केल्या, मुख्यमंत्रीन सांगलां की फायल धाडून दिया, आपूण तें करून दिता म्हणून. कित्याक आमकां more than any kind of clerical staff आमकां डॉक्टर्स आनी योग्य तरेचे टॅक्निशियन जाय. ते हॉस्पिटल बांदलें आमी, सुंदर हॉस्पिटल आहा, तें हॉस्पिटल चलोवपाक आमकां वेगळे तरेचे स्पेशलिस्ट आनी डॉक्टर्स जाय. माविनाचें एक स्वप्न आशिल्लें की एक बऱ्या पैकी हॉस्पिटल थंय जावचें आनी जो पर्यंत हॉस्पिटलान त्या तरेचे manpower and trained manpower and लोक आमी घालिना तो पर्यंत त्या हॉस्पिटलाचो कांयच उपयोग लोकांक जायना. सगळे लोक मागीर धांवन मागीर गोवा मेडिकल कॉलेजान येता. त्याच तरेन फोंडा हॉस्पिटलची आमी प्रायोरिटीन आमी एक कमिटी काडटा, म्हणजे जे कितें थंय गरज पडटा. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी चिकालीचें हॉस्पिटल दोनूय प्रपोजल कॉन्ट्रॅक्च्युअल आमकां जे स्टाफ जाय ते सगळे ARD assess करता. मुख्यमंत्री कडेन चर्चा राजभवनान पयर जाल्या आनी हांव ते फायल एक नोट करून तेंचे कडेन धाडटलो, म्हणजे आमी हे सगळे गोश्टी मार्गार लावूं शकता. आनी कितें आसा की हांवें मोविनाक बी पयर सांगलें की ताका बी अधिकार आहा, तो स्थानीक आहा. हांव हेल्थ मिनिस्टर आसलो म्हणून म्हाजी एकट्याची जबाबदारी नासता, तेणी बी आपल्या लेवलाचेर तो फॉलोअप करूं शकता. ते तांकां अधिकार आहा फॉलोअप करपाक. ते मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ह्यो सगळ्यो गोश्टी मार्गार आमकां लावंक जाय. भारतीय जनता पार्टी गोंयांत राज्य करता आनी देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जे एकूच आहा की प्रत्येक मंत्री प्रत्येक आमदार लोकांची सेवा आमी करपाक जाय आनी तेंचे कडेन इन्स्पिरेशन ड्रॉ करून आमी काम करता. आयज ते एक आमचे एक विश्वगुरू आहा ज्याच्या माध्यमांतल्यान तेंची विचारधारा आमी लोकां कडेन पावयता, हे आमकां गर्व आहा. आमी तेंचे कार्यकर्ते आनी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हो लोकांचो सरकार, लोकां मदीं रावन काम करूंक जाय. म्हणून पयर माविनाक बी हांवें विनंती केली की तूं पूर्णपणे मुख्यमंत्री कडेन फॉलोअप कर. मुख्यमंत्रीन म्हाका कांय डायरेक्शन दिल्या, ते डायरेक्शनचे अनुसार त्यो फायल्यो हांव नोट घालून धाडून दितलो. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी स्वप्नील तारी.